सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मार्कास शुभवर्तमान आवस्वर स आणि वळी 1 ते 6 पर्यंत मार्क्स गॉस्पेल चॅप्टर 6 and verses 1 to 6 नजारेतांत जेजूक मेळिल्ली निराकरणी जेजू तांचो बायसन आपल्या आशेसान सांगता आपल्या स्वंत गांवाक फाटीं आयलो साबत असो दीस येतस तो सिनागोगान शिकोवंक लागलो ताची शिकवण आयकल्ले साबार जण अजाप जावन म्हणटले हें सगळें हाका खंयचें आयलें हाका दिल्या ही जानवाय कसली जवेत आनी हाच्या हातांनी असलीं असर्यां घडटात तें कशें ओमोरियेचो पूत एक सुतारी न्ही जाकोबाचो जुदासो आनी सिमोनचो हो भाव न्ही हाच्यो भयणी हांगाच आमच्या शेजार आसात न्ही अशें ताचे विशयांत कितें म्हणचें तें चिंतून ते घुस्पोडले तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो प्रवाद्या खंय जाल्यार हे सन्मान सुखाना पूण आपल्या स्वंत गांवांतच स्वंत घरांत आनी आपल्या सैन्या दैऱ्यां मदें तो बिलकूल मेळना थोड्या पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां बरीं केल्लीं सोडल्यार हेर कसलेंच असर्यें थंय करूंक ताच्यान जालें ना तांचो बेविश्वास पळोवन तो अजाप जालो देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता प्रवाद्याक खंय जाल्यार ही सन्मान सुखाना पूण आपल्या स्वंत गांवांत स्वंत घरांत आनी आपल्या सैन्या दैऱ्या मदें तो बिलकूल मेळना हें सत आमी सगळं जाणा आज देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत तुज्या स्वंत गांवांत तुज्या स्वंत घरांत तुज्या स्वंत सैन्या दैऱ्या मदें सन्मान आशे नाका साबार जाण आमी आशेवन सलवल्या मात्र न्ही खंय ते बेजारांत जिवन आसा देखून देवाचें उतर आयकून सत आमी जाणा जावया इंग्लिशांत एक संगणी आसा फॅमिलियारिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट फॅमिलियारिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट जितली चड वळख तुका मनशाची जितलो तूं ताका वळखताय जाणा जाताय तितलो तूं ताका ल्हान करताय हो मनशाचो स्वभाव वडोल बाबा रिक्षांनी सांगलें न्ही सुरू आयिल्ले हांकां पयलीं आसले हांगा पोराय देवोत दिसतात सांतिन्यो दिसतात भाग्यवान दिसतात इतलो काळ तावन ही सेवेंत आसात म्हणून आपुट्ट सरकार देवान येयल्ले देवदूत म्हणून दिसतात परिक्रमेन तांचे सांगाता रावून तांकां आयकून तांकां पळोवन तांचे सांगाता जिवन बेळिद्दल्ला हाल आल्ला म्हूण मागीर कळटा म्हणून धवें आसलें सक्कड दूद न्ही म्हणून मागीर कळटा देखून सासूमाय कसली म्हणून हेरांक कळ्ळें जाल्यार त्या सासूमाय सांगाता तुवें रावच सून कसली म्हूण तुका कळ्ळें जाल्यार आतां सुनें सांगाता न्ही नाजाल्यार कन्नडांत म्हणटात न्ही दूराद बेट्ट नुन्नागे म्हणून पयस तावन पळयतना सासूमाय आनी सून कितल्या मोगान आसात कितल्या अपुरबायेन आसात न्ही ह्या गोवानी बायल इगर्जेक आयल्या वेळार आतां हात धरून येतात इगर्जेंत घरा पावल्या वेळार न्ही तुमी जाणात कितें जाता म्हणून उलाय गुट्टू शिवाने बल्ला म्हणली गाद आसता तुमी जाणात देखून भाव भयणीनो ह्या सर संगतीत हांव आमी मुक्त जायचे आमी भायर येयचे केदाळ भायर येता हांव केदाळ सुटका सत जाणा जाल्ल्या वेळार आनी हें सत कितें म्हळ्यार आतां आमच्याच माय गांवांत रावून अशी सुवार्थ हांवें परगट करीत जाल्यार तें गेल्या त्या 24 वर्सांत हांव हें सत हांव जाणा जालां देखून हें सत हांवें मानून घेतलां देखून ह्या सताक साक्ष जावन
GSA देखून नाजाल्यार हें साध्य न्ही कित्याक कांयच न्ही जाल्यार रे तूं एक यासाक म्हणल्याक तूं खंयच्याय परगांवाक वच खंयच्याय मिसा गांवाक वच खंयच्याय हळ्ळेक वच तुवें कांय तांकां देवाची उतर दिना जाल्यार व्हडणी तुवें लोभ घालाय देखून तुका नमस्कार तुवें लोभ घालाय देखून तुका सन्मान तुवें लोभ घालाय देखून तुका वयली बसका न्ही तुजी असलियत न्ही तुजी हकिकत पळोवन हांवें तुमकां सांगलें न्ही हांव कित्याक सेमिनारीक गेल्लो म्हणून हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां हांव ल्हान आसतना 12 वर्सांचो म्हळ्यार भुरगो आसतना घरांत आसलो 12 वर्सांच्या प्रायार जेजू टेंपलांत सुकोवन गेल्लो आनी 12 वर्सांच्या प्रायार हांव सेमिनारींत सुकोवन गेल्लो पूण ह्या 12 वर्सांनी घरा आसतना हांवें पळयल्लें आमच्या कुटुंबांत बाबाच्या कुटुंबांत मांयच्या कुटुंबांत जायतीं सयरीं आनी सयऱ्यां पैकी जायते जाण याजक आनी धर्म भयणी पाद्र्याब आनी सिस्टरां आनी घरा आयलेल्या वेळार कितें तांकां मान कितें तांकां सन्मान कितें तांकां कितें म्हणटात जेवण आनी कसलें तांकां एक कितें म्हणटात स्विकार हें पुरो पळयलें आपण वय गी हें पुरो आमकां मेळटा गी याजक जाल्यार सिस्टर जाल्यार म्हणून एक मतीन एक आशा आसली म्हाकाय खंय गेल्यार तो मान मेळटा म्हाकाय खंय गेल्ल्या तक्षण सकड उठोन बस कितें नमस्कार करतात म्हाकाय सकड हांव आयला म्हणून कोंबो धरतात ह्या कोंबी धरतात ह्या फानपाळे करतात आनी वेगळी वेगळी जेवण तयार करतात हें पळय आसलें मतीन बी नाका आतां ना तुमी आसतात सयऱ्यांकर गेल्या वेळार तुमकां मान आसलो की ना तुमी सयऱ्यांकर गेल्यार तुमकां मान आसतलो की ना सयरीं तुमगेर आयल्यार तांकां मानान तुमी सत्कार करतल्यात की ना तुमी कंजूस मारवाडी आतांच्या काळार तूं जेवण आयला न्ही भायर बस आमी जेवता म्हणटात वय मू पयलीं हेंच्या काळार तशें न्ही वेगळी वेगळी वेचीक पुतवळ फाटी आयल्या तक्षण बापायन म्हळें वच रे फाटको धर रे वच रे दोगलो हाड रे वच रे मुदी हाड रे वच रे मोच्या हाड रे तक्षण वय मू संभ्रम आचरण दाबाजो पण आतां तें बरें ना कित्याक म्हळ्यार मनीस एकामेकाक वळखता तो मान दिवंक सन्मान करूंक त्या मनशा थंय कांयच ना नो क्रेडिबिलिटी म्हणटात पळय उसका अवकात क्या है म्हणटात हिंदींत म्हळ्यार तो ताका फावो न्ही म्हणल्यार बरी आमी लेखता पण आज जेजू घुसता तो मान फावो जावंक ना बाबा जेजू ह्या संवसारांत ताणें वायट कितें केलां हांगी जेजून केलो मनशाक वळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जेजून केलो मनशाक वळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो केलो आमासर जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो केलो थोडे जिवे धाकले हांव तुमकां दिता तर तुमकां समजतलें हाज्या पयल्यान तुमी पळयलां 18 वर्सां तांकां भुरगीं नातलीं हांगा रेतरेक घेवन वस्त रेतर करन थोड्याच म्हयन्यांनी तांकां भुरग्यांचें देणें जालें ती साक्ष तुमी आयकल्या जावं हांगा येवन तांणी पयलें दिल्या सुमार 3-4 वर्सां पयलीं जेनिफराची आनी ब्रायनाची तुमी रायनाची साक्ष तुमी आयकल्या तांकां 12 वर्सां उपरांत भुरग्यांचें देणें लाभलें न्ही मू तशेंच 2 दिसां पयलें आमच्या दुलसीन बायन म्हाका एक खबर दिली फादर दोगांयनी पुतान आनी सुनेन हांगासर वस्ते रेतीर केल्ली पूत इज्रायल तावन आयिल्लो आनी तूं टिचर जावन आसा दोगांयनी हांगा रेतीर केल्ली डॉक्टरांनी साथ दिता ना म्हणलें तुमकां बरी खबर दिता फादर आतां म्हजी सून 12 वर्सां उपरांत 3 म्हयन्यांचे गर्भेस्त हे पळय धाकले मात्र हांगा आमचे मदें बसून आसा भाऊ पिटर ताणें हांगा रेतीर जाल्ल्या उपरांत ती साक्ष दिल्या मात्र म्हाकाय जायते फावटी ताणें मॅसेज घाल्या वॉट्सॅपाचेर आनी हांगा आयल्या वेळार ताणें सांगलें डी एडिक्शन सेंटराक वचून न्ही ह्या खंयचे वकात कान येवन न्ही हांगा येवन देवाचें उतर आयकून आज हांवें सुटका जोडल्या सोडवून जोडल्या त्या पियोन येतावन म्हणून आज तोय बसून आसा ताजी पतीने बसून आसा ताजो पती हांगा बसून आसा जायते दाखल्यावन दिता जायत्यांक हांगा येवन देवाचें उतर आयकून तांकां विजा जाल्या बऱ्या बऱ्या कामाक ते पावल्यात बऱ्या फुडाराक ते पावल्यात सैरीक जाण्यांतल्यान सैरीक जाल्या भुरग्यांच्या देण्यांतल्यान भुरग्यांचें देणें लाभलां
मात न्ही सभार काळ बेकार आशिल्ल्यांक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाला. पण हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, जायत्यांक म्हज्या कुटुंबाच्यांक तें फावो जावंक ना. म्हज्या कुटुंबाच्यांक तें फावो जावंक ना. सभार काळांत हांव सभार वर्सां हांव त्याच कश्टांत आसात, अस्कतकायेंत आसात, त्या उण्यापणांत आसात, ह्या कितें काम नासतना आसात. कित्याक तांकां फावो जावंक ना? कित्याक हांकां फावो जालें? हांकां कित्याक फावो जालें म्हळ्यार हांगा आयिल्ल्या वेळार तांकां जेरी दिसना, तांकां जेजू दिसता. पूण म्हज्या कुटुंबाच्यांक हांगा आयिल्ल्या वेळार जेजू दिसना, जेरी दिसता. आतां हांव जेजूनी भियेनाका. हांगा कुटुंबाचें आयिल्ल्या वेळार वोमसो जेरी. पण हांगा तुमी जेजूक आयकोंक आयिल्लीं, कोणी आसूं, जेरी आसूं, स्टॅनी आसूं, आंध्रू आसूं, विक्रम आसूं, विजय आसूं, आनी कोणी आसूं, तें पडोवन वचूंक ना. कोणाक आयकोंक आयल्या? जेजूको आयकोंक जाय, म्हाका जेजूको आयकोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय. जेजूको आयकोंक जाय, म्हाका जेजूको आयकोंक जाय. हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक आयकोंक जाय. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्पराक. कित्याक तांकां देवाचो आशिर्वाद लाभता? कित्याक आमच्या कुटुंबाच्यांक सैऱ्यान धैर्यांक तो लाभना. आसात कुटुंबांत जायतीं जाणां आसात, सैऱ्यान धैर्या म्हळ्यार जायतीं आसात. म्हाका त्या समान धाडटात, हे रेती म्हळ्यार तांकां येवंक नाका. हाजे पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिला, 4 म्हयन्या पयलीं बूक केला हांगा रेती येता म्हणून. 7 जाणांनी बूक केल्लें, 2 म्हयन्यांनी 4 जाणांनी येत्यागांनी कॅन्सल केलें. मागीर निमाणें एका हप्त्या पयलें उरल्या 4 जाणांनी कॅन्सल केलें. तो आमचो न्ही, तो कुटुंबाचो न्ही, तो तुजो भाव न्ही, तो तुजो अंकल न्ही, तो तुजो बाप्पू न्ही. देखून आज भाव भयणीनो अशें एक परिस्थिती यायच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. मार्काचो शुभ वर्तमान वर्सो आनी वळ 1 आयका. वयर कितें बरयलां? मार्क चॅप्टर 6 वर्स 1 to 6. नाझारेतान जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. खंयसरी न्ही, नाझारेतांत. Jesus of Nazareth. नाझारेतांत. आतां नाझारेत म्हणटाना कितें समजता तुमकां? जीजस ऑफ नॅझरेथ म्हणटाना ताजो संत, ताजो माय गांव. हांव फेरारांत आशिल्ल्या पळय, आतां फेरारान ना, पुनारुरांत आसा देखून इल्लो पयसो आसा. आनी फेरारांत आसलो जाल्यार पुराय सकट येतेनात कोणी, फरार जाता आसले. आनी जेजूक निराकरशिला, ताजो तिरस्कार जाला ताच्याच संत गांवांत. देखून तो वयर बरयला नाझारेतांत जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. जेजूक मेळिल्ली निराकरणी. आतां ऐका. जेजू थंयसो भायर सन आपल्या शिसां सांगाता आपल्या स्वंत गांवाक पाटी आयलो. रजर आयल्या बरी न्ही, संत गांवाक आयल्या वेळार तो बंगो तो घालपा तो आयला, कुवेट तो आयला, वो आयला तो आयला, तिस्कोबा न्ही. तशें ह्या जाकी घरा आयल्या वेळार तो रजर आयला, ह्या धर्मभयण घरा आयल्या री ती रजर आयल्या. देखून आमची इल्ली कितें साल बदलता घरा रजर आयल्या वेळार. आमची कितें म्हणटा रिलिजियस मुस्तायकी वेता आनी सादी मुस्तायकी न्ही, गांवची मुस्तायकी भायर येता. आतां लोकांक आमी कोण दिसता? गांवचेच मनीस दिसता हांव, घरचेच मनीस दिसता हांव. आनी तो जर तर तितू धनभयण पयलींचे बरें आसले, तांकां लोभ आसले, आतां ते लोभ घेवन घरा आयल्यार न्ही तांकां कोण दिसता? सट्ट करून पयले तक्षण भायल्यान पळयता न्हू, तक्षण तक्षण सीदा लोभ घालनासतना आयलो जाल्यार आयलो रे जेरी कसो आहे. तुवें ताका जावन लोभार आयल्यार फादर आयल्यात गे मान कोणाक? सिकेरीक न्ही, लोभाक. सिकेरीक कोणाक? हांव कितें जावंक खुशी व्हरता म्हळ्यार भाव भयण कितलें सतात आनी पयस आसा.
तिमोथीक बरोवन अवस्वर 11:14 ऐका. सा पौल तिमोथीक कितें म्हणटा, तूं देवाच्या मनशा. ऐका, तिमोथीक बरोवन अवस्वर पयलें तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 11:14. पूण तूं देवाच्या मनशा. हें पयलें आसा जें मतींत. तूं देवाक समर्पीत जाला जाल्यार तूं कुटुंब आसूं न्ही भावा भयणीनो. तूं देवाच्या राजा खातीर, देवाच्या सेवे खातीर तूं समर्पीत जाला जाल्यार, तुजो घोव समर्पीत जाला, तुजो भाव समर्पीत जाला, या तुजी बायल समर्पीत जाल्यार तूं त्या कुटुंबाचो सांगो न्ही म्हूण चिंता. आतां धाकल्याक सांगचें हांव न्हेना शांती आंड्रूक कशें लेखता म्हणून. पण हांवें सांगचें सम्याच्या सेवेक तो समर्पीत जाला देखून ताका पळयल्ल्या वेळार पयलीं चिंता पेची, तूं देवाच्या मनशा. एस्टायनीक तो देवाच्या सेवेक समर्पीत जाला देखून डॉटीन पयलें पळयतना तूं देवाच्या मनशा म्हणलें चिंता पेची. कित्याक सा पौल तशें म्हणटा, ऐका, तूं देवाच्या मनशा. ह्या सर्व संगतींक पाठ करून. खंयच्या संगतींक पाठ करीचे जाणा जाता ती तुमकां. वयर कितें बरयलां 9 पर्यंत 10 पर्यंत त्या संगतींक पाठ कर. कितें तें 9 ऐका 7-9. आमी संवसार येता आसतना कांयच घेवन येवंक नाव. तिमोथीक पावल सांगता संवसारांत पयस सर. आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना. तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक आसत जाल्यार आमी दादोशीच सई. पूण ग्रेस्त जावंक ग्रेस काय तावन पयस सर. ताळण्यांक तावन पयस सर. पासांत कितें तुका पासांत वडणे हाडटात तांचे तावन पयस सर. पिशा आनी लुकसाण हाडटले त्या वंदोण्यान वडण्यान आशेतावन पयस सर. कित्याक दुडवाचो मोग दुडवाच्या मोगातावन पयस सर. सर्व वायटाचे मोल सर वायटातावन पयस सर. तूं देवाच्या मनशा म्हूण मागीर इकराव्या वळयताना आतां वास. पूण तूं देवाच्या मनशा ह्या सर्व संगतींक पाठ करून नीतीसो देखून इनीत काले लोकांक मात्र न्ही, इनीत घरच्यांकी, कुटुंबाकी, तुज्या भावांकी, भयण्यांकी, सगळ्यांकी नीतीसो, भक्तीसो. मात्र ही भक्त काली लोकांक मात्र न्ही, ती भक्त तुज्या कुटुंबाकी, सैऱ्यांकी विश्वासीपणासो. हे विश्वासीपण ना केवळ लोकांक, हे विश्वासीपण कुटुंबामध्ये आणि सैऱ्यांमध्ये माया मोगासो. आणि वो माया मोग वो संबंध केवळ लोकांसोवे न्ही, कुटुंबासोवे. सोसणीकायेसो. आणि ती सोसणीकाय सगळ्यांसोवे. आणि बोळेपणाचो पाटलाव. हे खालतेपण बोळेपण. देखून भाव भयणीनो, एका सोम्याच्या सेवकाची परिस्थिती तो घरा आसूं दी, परगांवांत आसूं दी, आनी खंय आसूं दी, ती बदलना. बदलूंक नजो. तो स्थान तसो मान, तसो अभिमान. पण हांगा तशें जायना जेजूक. मुखार वाच तिमोथीक आनी कितें सांगता पावल. भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज. तुवें कित्याक तुका समर्पीत केलाय. तुजो भावार्थ सांबाळूंक मात्र न्ही, हारां ते भावार्थ उत्पन्न करूंक उपजोशें करूंक. ते भावार्थाचें झूज कितें कर. उत्तम तरान झूज. उत्तम तरान झूज. आनी सासनीक जिविताचें इनाम जोडून घे. हांवें कितले फावटी सांगलां, म्हज्या घरच्यांक सांगलां, कुटुंबाच्या सांगलां, सैऱ्यांक सांगलां. ते म्हाका फोन करून सांगता अशें आसा, येया आनी हांगा देवाचें उतार आयकून एक रितीर करा. 7 जाणां जाया. सुटका तुमकां आसा. सुटका तुमकां आसा. हांव दिता म्हणून न्ही. कित्याक हांव एकलोन दिता हांगा रितीर. हांव एकलो चलोवन व्हरता गे. 7 कितलीं जाणां आसात. आदल्या तो म्हयन्यांत जुनांत आमी हांगा सांगता म्हळ्यार 70 जाणां आसले आमी. 70 जेजून 22 जाणांक धाडले न्ही. बश्यो 22 आसले म्हणून म्हाका हांवें कुटसूंक ना, आनी भावाक जेवकी कुटसूंक ना. बश्यो 22 आसले आमी. पण आनी भाव म्हणे एकल्यान दिवचें न्ही. देखून म्हज्या मारिफात न्ही जाल्यार हांगा हेर 4 जाण भाव आसात, तांच्या मारिफात जरी देव तुजे कडेन उलोवंक खुशी व्हरता. ना बरोबर काशा हांगा आंध्रूची पत्तीन शांती बसून आसा. शांतीक कांय आंध्रू घरांत कांय शिकोवन दिता कोण ना, पूण आंध्रून तूं शांतीक संदेश दिजे म्हणना. उरले हात घेना. सकाळीं संदेश कोण आसा आसलो. उनी हाडली न्ही, ते स्विकार करिना जाल्यार उनी कोणाक आमकां कोण आतां न्हू. अरे विसराल्यात गे. वय दनपारापणां कोण आसो संदेश. शांती मानून घेनातल्या न्ही, पूण आमकां सकाळीं दिलो मानून घेवचें की नाका.
सांजे उपरांत दिल्लो मानून घेना जाल्यार हो म्हजो न्ही म्हळ्यार जाता. हांव कितें सांगूं सोदतां गे म्हळ्यार भाव भयणीनो, ह्या मनोभावनेचे आमी आयकूंक येता कोणाक? जेजूक. ताजी येवजण कितें, ताजी खुशी कितें. देखून तें तुमी मतीन दवरून येताना खंडीत जावन तुमकां सुटका मेळटा. कशी आमच्या भावा पिटराक सुटका मेळ्ळी न्ही ताजी पातयेनी फादर चेरी हांगासल्या भावांचेर. कित्याक भाव आनी ताका शेजारा थंय ब्रह्मावर एकामेकांक वळखून आसले न्ही. ती वळख तुका बरी वाट दाखयना. केवळ जेजू सांगात तुका आसा म्हळ्यार हांव जेजू म्हजो म्हळ्यार तुका कांय बरें जायना. ताजे जेजून कितें म्हळ्यार जुवांच्या वांजेलांचो 15:7 तुमी म्हजे तें आनी म्हजें उतार. जॉन चॅप्टर 15:7 तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार तुमी म्हजे तें रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार तुमचे तें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागयेत. पळय हें उतार घट्ट धरा. जाय जाल्यार तुमकां विजा जाय मागा, भुरग्याचें देणें जाय मागा, बऱ्यांतली बरी सैरीक जाय मागा, तुमकां भुरग्याचें देणें जाय मागा, एक बरें एक घर बांदूंक तुका सारको जागो जाय मागा. पूण ताज्या पयलें जेजू म्हणटा तुमी म्हजें तें आनी म्हजें उतार तुमचें तें. आनी जेजू हांगा ताच्या संत गांवाक आयिल्ल्या वेळार ताका जेजूचें उतार नाका. तुमकां सारकें समजतालें. ताका जेजू सैरो जावन आयिल्ल्या बरी, कुटमाचो सांदो जावन आयिल्ल्या बरी. देखून मुखार कितें जाता ऐका. साब्बाताचो दीस येतस तो सिनागोगान शिकोवंक लागलो. आतां ताच्या कुटुंबाच्या शिकोवंक गेल्लो गी तो. साब्बाताच्या दिसा सिनागोगान तो खाली कुटुंबाच्या सांद्याक आनी शिकयतालो गी. कोणाक? ताच्या संत गांवांत. पळया भाव भयणीनो, ताच्या संत गांव नाजरेतांत आसलेल्या सिनागोगांत जेजू शिकोवंक लागता. तितू शिकोवन आनी एका गांवांत सिनागोगान दिल्लेलो ताजो परिणाम प्रभाव कितलो आसता. इस मुजी शिकोवन हांव तुमकां दिता, इस मुजी शिकोवन आतां कुटुंबाच्या सांद्यांक बसून दिता. फरक आसा की ना? फरक आसा की ना? कसलो फरक आसा? तुमी चीत दिवन आयकातात आनी जर तांकां खाली कुटुंबाची सैरी धैर्य मात्र आसल्यार हांव उलयता उलयता जाय जाल्यार उठोवन येते आसले, जाय जाल्यार काम करूंक बेते आसले वय मू. फरक आसा. देखून ताच्या संत गांवांत ताच्या संत गांवांतल्या सिनागोगांत शिकोवन आसलो. ताची शिकोवण आयकले साबार जाण अजाप जावन म्हणाले आयकतना अजाप, शिकोवण आयकतना अजाप, ताची जाणवाय पळोवन अजाप, ताणी शिकोवची रीत पळोवन अजाप, ताचो ताळो आयकोन अजाप, ताची धैर्य पळोवन अजाप. आमच्या संत गांवांत जेन्ना म्हाका व्हड मेळ्ळ्या उपरांत, जेन्ना म्हाका अवकाश आसले आमच्यात मायफीर गजेंत, जेन्ना हांव मिसाचें बलिदान भेटयतालो आनी देवाचें उतर चक्कड विजमीत पावताले. पूण भायर आयल्या उपरांत जेरी बरो आसलो रे. समजता तुमकां? शर्मा बरो आसलो रे. तर कितलो ताणें स्विकार केला. आयकताना बरो आसलो, ताज्या उपरांत इंच दवरला भितरच. ताज्या उपरांत ताजी नदर मनशाचेर, ताजी नदर कोणें दिल्ली. हांगा तशें जाता. शिकोवन तांकां बरी लागली आनी जानवाई पळोवन शिकोवण आयकोन लोक विजमीत पावलो. अजाप जावन म्हणाले हे सगळे हाका खंयचे आयले. निंगे आमी येत गांवचे वय आमच्याच गांवचो निंगे. आतां तुमी पळयतात गांवांतले भायर वचून खंय खंय वचून वावर करून आयिल्ल्या उपरांत कशे येतात निंगे. येतात की ना? बरें बरें जावन गोरे गोरे जावन टिपटॉप जावन वय गी. आमकां तांकां फरक आसा की ना? तांची उलोवची रीत. आतां हांगाचे आमच्याच गांवचे वचून अमेरिकान थोडीं वर्सां रावल्या उपरांत तांणी इंग्लीश उलयतना आमकां समजना. हांगा उलयतना आमची भास उलोवन गेल्ले, ते येतना फाटी येतना अमेरिकाना बरी येतात वय आमकां समजता. थंय आमचे हो पूण तिस भास अमेरिकांत उलयतना हे काले इंडियाचे काले उलयतात, तांकां सारकें भास नातल्या बरी उलयता ते म्हणूंक पुरो. पूण आमकां ह्यो उलयतना पण जेजू थंय तशें न्ही. जेजूची जानवाय नाजरेतान ती तीच, जेजूची शिकोवन नाजरेतान मात्र न्ही सर जाग्यांनी तीच. पूण लोक मात विजमीत पावता ताची जानवाय पळोवन. ती पळोवनी आयकोनी तक्षण मुखार कितें जाता. आनी हाच्या हातांनी असले असर्या घडतात तें कशें. असरें सिनागोगान जाल्यार असरें पळयतात.
हें कशें म्हणून सवाल उब जाता. पूण तितलें शिकून आयकल्या उपरांत खुद्द तांणी दोळ्यांनी पळयल्या उपरांत ती अजापां तांच्या दोळ्या मुखार तांणी ती घडिता तांणी हें पळोवनी मागीर कितें म्हणटात. हो मोरयेचो पूत खंय हाडलो ताका. मरयेतान विंगड केलो गी, झुजेतान ताका विंगड केलो गी, सैऱ्यान तावन विंगड केलो गी. ओ देवाचो पूत म्हणून, ओ देवाचो सेवाक म्हणून, हो देवान विसललो म्हणून, ह्या देवान मागललो म्हणून, ह्या देवा तावन अभिषिक्त जाल्लो म्हणून. पळय न्ही लोक त्या वरवीं मुखार तांकां फायदो ना. तशें चिंतल्या वरवीं तांकां त्या लोकांक त्या गांवच्या नाजरेच्या लोकांक कांयच फायदो ना, कांयच बरें जावना तांकां. कित्याक जेजून बरें करूंक ना म्हणून न्ही, तांचो मनोभाव तांची चिंता सारकें ना देखून. कित्याक तांणी तो आत्मीक संबंध ह्या संवसारी संबंध सगळ्यान तांणी घडसिलो देखून कुडसिलो देखून. देखून ह्या आत्मीक संबंधांत आसतना संवसारी संबंध एक दवरा भाव भयणी. ह्या आत्मीक संबंधांत आसतना बापा पुता पवित्र आत्मे एकवटांत आमी जिवन आसतना कोण त्या एकवटांत आसा तांच्या समय आमी जिवन आसतना जेजू म्हणूंक ना मार्काच्या वांजेलांत 3:31-35 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 3 and verse 31 to 35 कितें बरयलां. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव येयले, ताचे भाव येयले, थंय येवन पावली. पूण भायरच रावून तांणी जेजूक आपोवंक धाडले. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो. जेजूक आवयचे भावांचे भयणीचे कांय पडोवन वचूंक ना. ताचे भोंवतणी बसून आसलेल्या लोकांक तो घेवन बसला. लोकांचो व्हड जमो ताचे भोंवतणी बसून आसलो. देखून तांणी ताका सांगले, आळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत, तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, ताजी दिश्ट कोणाचेर. ह्या कितें म्हणटा ताजी जबाबदारी कसली. कोण येवन सांगता तुज्या आवय आयल्या, भाव आयल्यात, भयणी आयल्यात म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो, म्हजी आवय कोण, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण, म्हजे भाव कोण. आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, जर तर आवय बापायक भाव भयणीक बायल्या भुरग्यांक तूं मुखार दवरताय आनी ती पयल्यान जाता तुका जेजूक तूं खंडीत परगट करूंक जायना. लुकास वांजेला 14:25. लूक चॅप्टर 14 verse 25. तुज्या आवयक मुखार दवरलाय, बापायक मुखार दवरलाय, भावा भयणीक मुखार दवरलाय, ह्या बायल्या भुरग्यांक मुखार दवरलाय आनी तूं समयाची सेवा करून खुशी व्हरताय. जायना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका. एक दीस लोकांचे लोकांचो व्हड जमो जेजूच्या फाटल्यान वेतलो. तवळ फाटीं घुंवन तांकां तो सांगी लागलो, जर कोणी म्हजे आतां ऐका, ताजे सशी येता पूण आपल्या आवय बापायक, आवयक बापायक, बायलेक भुरग्यांक, भावा भयणी, भावांक भयणीक आनी आपणाकच पाठ करिना. आतां जेजूचे मागीर तुमकां आयको मेळटा, जेजूचे भाव आसले काही भयणी आसले काही आवय आसली बापूय आसले वय मू कोणाक तांणी लागीं केल्लें गे. ताज्या सगळ्या संवसारी जिवितांत कोणाक लागीं घेवन तो देवाची सेवा करनासलो गी. देखून भाव भयणीन हो त्याग गरजेचो. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कुर्साक, संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कुर्साक, संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी, पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका. जायती वर्सां जालीं आतां, ऑलमोस्ट काही 25 वर्सां जालीं म्हणून हांव खंय सैऱ्यांक वचना, ह्या खंयच्या कुटुंबाक भेट दिवंक हांव वचना. पूण तांकां हांगा केदाळे स्वागत. पूण म्हजो उद्देश तांणी म्हाका मेळूंक येजे म्हणून न्ही, भियेनाकात. म्हजो उद्देश कितें, हेरांक जाल्लें बरेंपण तांकांय जाय जे तांणी हांगा येवन तें बरेंपण तांणी जोडी जमळे कसो उद्देश शिवाय तांणी येवन हांगा म्हज्या सांगाता रावून म्हज्या कामाक अडखळ हाडूंक न्ही, भियेनाकात. देखून हांगा जेजू ताचें काम करनासतना लोक कितें म्हणटा मुखार ऐका, हो मोरयेचो पूत, ओ मोरयेचो पूत न्ही, एक सुतारी न्ही, ओ सुतारी न्ही, जुजेचो पूत सुतारी, जाकोबाचो, जुजेचो, जुदाचो. आतां हें उतार आयकल्या उपरांत तुका आनी म्हाका सारकें समजाचें जेजूक भाव भयणी आसली गी ना, आवय बापूय आसली गी ना, कुटुंबाचें आसली गी ना. हांगासर लोक आतां आमकां आयको मेळटा, पूण जेजूच्या स्वंत जिणेंत आमकां पळोवंक आयको मेळटा.
तो आवयक ह्या बापायक लागीं आसलो आमकां आयको मेळटा बदलाक कित्याक तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात एक लुकास वंजला वाचो 2 वळ 40 आनी 57 3 दिसा उपरांत ताका सोदून ताजी आवय आनी बापय टेंपलाक आयले आनी ती कितें म्हणटात ऐका लूक चॅप्टर 2 वर्स 46 3 दिसा उपरांत तो तांकां देवाळान मेळ्ळो शिकवणदारा मदें बसून तांचें आयकोन तांकां तो सवालां घाल नासलो आनी ताची सवालां जापी आयकले सोमेस्त ताचे जाणटे काय विस्मीत जाल्ले ताका थंय पळोवन सर लोकां मदें पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली पुता तुवें आमकां अशें कित्याक केलें सांगनासतना कित्याक तूं फाटीं रावलोय जेजू कितें म्हणालो ताणें जाप दिली कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणून तुमी नेणा आसल्यात पळया न्ही कित्याक तुमी म्हाका सोदून आसा 12 वर्सांचो कांय 30 वर्सांचो 40 वर्सांचो तर न्ही जबाबदारी मनीस 12 वर्सांचो भुरगो कितें तर तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणून तुमी नेणा आसल्यात तरी खरो बाप कोण आनी जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिता तुजो म्हजो आमचो खरो बाप कोण सासनीक बाप कोण सदां काल तुजो म्हजो आमचो बापय कोण बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगा परजेक पळेवसो बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगा परजेक पळेवसो तो आपल्या आवय बापायक लेखीना म्हणून न्ही ताजे फर्स्ट प्रिफरन्स म्हणटा ताजी पयलीं कितें समर्पण सर्गीच्या बापाची खुशी करची देखून तो ताज्या पयलेंच आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांचो 2 वळ 35 सिमियोन आनी हो प्रवाद केला हो जातलो सगळ्या मनशाक कितें गुर्त तिरस्कार करचो म्हणून ऐका लुकास वांजेला 2 वळ 30 आनी 5 तवळ सिमियोन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताच्या आवयक मोरयेक ताणें म्हळें पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला देखून देवाच्या सेवेक तूं समर्पीत जालो जाल्यार संवसारान तुजो तिरस्कार करूंक या तुज्याच कुटुंबाच्यान तुजो तिरस्कार करूंक तुज्याच सैन्यांतऱ्यान तुजो तिरस्कार करूंक तांकां परमिशन आसा भियेनाका तांचे तांदूळ मान सन्मान आशेंक वचनाका तूं खरो सेवाक वयत जाल्यार कित्याक पयलेंच सांगलां हांगा जेजू विशयांत कितें वाचलें साबार देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त तसो नेमला ह्या बाळकाक भाव भयणीन आज आमी हें सत मानून घेनातले आमकां सुम्याची सेवा करूंक जायना पूण आज संवसारांत आमी कितें अशें हांव ह्या जग देखून म्हाका मान जाय हांव व्हडलो कथें म्हणटा मान आदीक देखून म्हाका मान जाय देखून आज संपूर्ण तरान समर्पीत जावन सुम्याच्या राजा खातीर आमी वावर करूंक शकना देखून मान कोणाक महिमा कोणाक मान आनी महिमा जावं तुका बापा गास्तुती तुका आतां मान आनी महिमा जावं तुका बापा गास्तुती तुका तानीस वंदेतां वर्णितां नावाटां तुका प्रणाम करता वंदितां वर्णितां नावाटां तुका प्रणाम आतां पाटी ओ जाकोबासो जुदासो आनी सिमांसो हो भाव नेंगी आनी हाच्यो भयणी हांगाच आमच्या शेजारा आसात न्ही अशें ताचे विशय भावी आसात काय भयणी आसात काय पूत कोण आसा म्हणून सांगला संवसारी संबंध कितें म्हणून हांगा दाखयला पूण जेजू त्या संवसारी संबंधांत नातल्लो आवय आसली बापय आसलो भाव आसले भयण आसले पूण जेजू मनशा रुपार आसलो जाल्यार सैमन तो देव मात्र न्ही देवाच्या त्या योजनांत तो संपूर्ण तरेन समर्पीत जाल्लो देखून ह्या संवसारी संबंधांत तो चिटकोन जियोंक ना केदीं खंयच्याच परिस्थितींत तो जियोंक ना तितून पर्यंत ताकाच ताणें समर्पीत केल्लो भाव भयणी पूण आज न्ही सेवाक म्हणटा पयलीं आमची सेवा कोणाक येता
तुम्ही सांगा, तुम्ही पळयता सेवा, पयली आमची सेवा कोणाक येता? न्ही, देवाच्या उतरार रुपार आत्मीक सेवा, सेवे रुपार आमची पयली सेवा कोणाक येता? बायले भुरग्यांक येता न्ही. देखून पयली ही आत्मीक सेवा आमी दिवन आसा जाल्यार भाव भयणीनो हो संवसारी संबंध, कुटुंबाचो संबंध, सैऱ्यान दैऱ्यान संबंध जायचे कितें म्हणटात एकदम मिनिमम म्हळ्यार कितलो तितलोच लेखास. कित्याक काना शहराक येता आनी जेजूय गेला, शिसा सांगात गेला, आपल्या आवय सांगात गेला, तितलोच. कित्याक तांकां आपोवणें आसलें. ह्या नाजरेताक वेताना पळया, आवय सांगता बापाय सांगता तो गेला. पण जेन्ना ताणें आपल्या बापाची खुशी स्विकार केली आनी सर्गीच्या राजाचें तें काम सुरू केलें, त्या नंतर तो तांदूंच आसलो. देखून हे लोक तेंच घट्ट जावन रावला, ताचो तो संबंध घट्ट जावन रावला. देखून मुखार कितें जाता? तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, प्रावाद्या खंय जाल्यार सन्मान असलें चिंता तुज्या मतींत आसा जाल्यार जेजू सांगता प्रावाद्या खंयसर जाल्यार सन्मान सुखाना. प्रावाद्याक देवाच्या मनशाक पळया न्ही. आतां पावलो कोरिंताक वेताना, पावलो एफेसाक वेताना, पावलो कोलोसाक वेताना, पावलो फिलिप्पीक वेताना वय गी तुमचो लोक राखून आसलो की ना? शिसांक जावं दी पावलो, जावं दी पेद्रू, जावं दी जुआंव, जावं दी तिमोथी, जावं दी कोण तो दुसरे टायटस, जावं दी जाकोब, लोक तांची कितें म्हणटा तांच्या येण्याक राखून आसलो की ना? कित्याक ते कोणाक राखून आसले? तांच्या कुटुंबाच्या मनशाक गी देवाच्या मनशाक, देवाच्या सेवाकाक. देखून आज तुम्ही मात्र न्ही देवाच्या सेवाकांनी हेंच मतीन दवरची. देखून जेजू सिद्धा सांगता का प्रावाद्या खंयसर मान आसा. कित्याक त्या खंयसर तो वावर करनासा, थंयसर तो कुटुंबाचो वावर करिना, थंयसर तो आपल्या सैऱ्यान दैऱ्यांचो वावर करिना, खंयसरी तो गेल्ल्या वेळार खंयचो वावर करनासता. म्हणून सांगलें न्ही. आनी तूं ती मुखार वास तिमोथी बरयल्या पयल्या पत्रां वास 6 आनी वळ 13 आनी 14 वास. 1 Timothy chapter 6 verse 13-14. आता सर्व वस्तूंक जीव दितेल्या देवा समोर आनी अधिपती पिलाता हुजीर आपली उत्तम उसळणी करून ताका साक्ष दिल्ल्या जेजू क्रिस्ता समोर हांव तुका फरमायता. सांग पावल पळय तिमोथी कितें म्हणटा? हांव तुका फरमायता तुजे कायदे विश्वासीपणी पाळ. हे कायदे धार्मीक कायदे विश्वासीपणान पाळ. आनी सोमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत कथा विणे आनी आक्षेपा विणे जिये. पळय आनी कशें ताका उलो दिता. संवसारी जिविताक तूं मेतेर जायनाका, तातूंत तूं वचोन रिगा नाका. ह्या संवसारी जिवितांत आमी रिगल्या भाव भयणीनो हें सकड सांबाळूंक कश्ट. देखून वडोल भावा रिक्सानांनी हांगा तुमकां उलो दिल्या वेळार तुमकां समजलें तुजें थंय पवित्र आत्मा आसता जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुका दाखोवन दिता तुजें तें कितें उणेपण आसा म्हणून. न्ही हेरांचें उणेपण तो पवित्र आत्मा तुका सोलोन व्हरता जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुका सांगता तुवें कशें वरेमिंगड शांत आसाचें म्हणून. हांव कालच एक शिकोवन आयकून आसलो आनी तो शिकोवनदार म्हणटा कोण सोम्याक लागीं आसा तो सोम्या एक सुरू आसता म्हळ्यार वरेमिंगड आसता खंय. कोण सोम्याक लागीं आसतात पळय ते हांचे कडेन तांचे कडेन सैर बैर जावन हातूंत तांतू व्हडलो काल संभ्रमांत आचारान म्हळ्यार संवसार रितीन ना. कोण सोम्याच्या एक वटांत आसात दे आर ऑलवेज एलोन विथ द लॉर्ड म्हणून. बापा सवें जेजू तितलो कितले आसलो लागीं आसलो वय मू. देखून बापा कडेन मागूंक येता तो सगळ्यांक आपोवन व्हरतालो की तो ताजे इतल्याक बापा सवें उलोवन आसतालो. देखून आज हें गरजेचें. हांव ह्या भावाचें शिकोवन जायते फावटी आयकोन आसा. भाव आसा सतीश कुमार हजार न्ही हजारांचो लाख उतरला. आतां 3 लाख नुसार लोक थंय कुठं जाता जाल्यार खंयच्या लोकांक तो काल म्हणटात आपणास अशी वडिना म्हळ्यार सगळ्यांचें कितें दिश्ट ताचेर न्ही सोम्याचेर आसाचें उतरांचेर आसाचें म्हणून. लोक चिंता जावं पुरो आतां पोर जालें न्ही थंय 17 कितें जालें वय मू निमाणे लोक ताका आपडूंक येतालो. कोणाक? त्या स्वामीक आपडूंक गेलो आनी पुरो कितलो 130 आनी 5 लोक पांयां पोंदां पडोन पडच्या. ते सत्संग आसलें पयलें ताची शिकोवन आसली ती पुरो आसली पूण लोकांक तितलें पळोवना. कितें जायचे
हां ताका वचून आपड सकट गेले एकल्या वयर सोडून गेले आनी पोंदा पडून पांया पोंदा पडून 135 मेले. देखून आज गरजेची भाव भयणीनो संवसारी संबंदीन देवाचे उतार. तिमोथी कितें म्हणालो पौलू? तुझे कायदे विश्वासीपणी पाळ आणि स्वामी जेजू ख्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत कथाविणे आणि आक्षेपाविणे जिये. तुका फाव जाल्लें तें आपोवणें ह्या तुजी ती समर्पीत जिणी ती सांबाळ. देखून तूं हे मोतिकेजी आनी तूं देवाच्या मनशा देवाच्या सेवेंत असल्यानी केदाळ मोतीन दवरचे. तूं देवाच्या मनशा. आमी कोणाचे मनीस? त्या भावाक थंय नांव दिलां मॅन ऑफ गॉड. ताका पास्टर म्हणून घालूं ना, ताका काले म्हणटा तें घालूं ना, मॅन ऑफ गॉड. देवाचो मनीस, देवान धाडलेलो मनीस. आब्रामाक भेट दिवंक आयिल्ले देवान धाडलेले वय मू. ह्या प्रवाद्यांक देवान धाडलेले विंसून धाडलेले. मागीर आयको मेळटलें आमकां हाच्या पयल्या वचपान. पूण लोकांक हें समजना भाव भयणीनो. पूण तुवें आनी हांवें देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत समजून घेयसै. देवाच्या सेवकांक देवाच्या सेवेंत आसोंक आमी सोडी जाय. तांकां खंयच्याच रितीन संवसाराक आमी वटचे न्हय. मुखार ऐका आयच्या शुभ वर्तमानान मुखार. प्रवाद्या खंय जाल्यार सन्मान चुकाना, पूण आपल्या स्वंत गांवांत स्वंत घरांत आनी आपल्या सैऱ्या दैऱ्या मदें तो बिलकुल मेळना. जेजू सारकें सांगता. आपल्या स्वंत गांवांतय मेळना, स्वंत घरांतय मेळना, सैऱ्या दैऱ्याय मेळना. देखून कित्याक आमी तांकां लागीं करी जाय? सोम्याच्या सेवेंत आसल्यान तांकां कित्याक लागीं दवरी जाय? तुजो केल्ल्या बरी तुज्या कुटुंबादारांचो मोग कर मान सांगलां गे. सर्वांचो वय मू वय की न्ही. देखून हें गरजेचें भाव भयण. कित्याक कुटुंबाच्या सांग्यांक मात्र आमी लागीं करचें न्ही. सकाळां सांगाता तांकांय सांगाता दवरचें. देखून तुमी हांगा पळयतात हांव कोणाक स्पेशल ट्रिटमेंट दिवंक वचना. थोड्यांक बेजार जाता. कित्याक तें म्हजें काम न्ही. म्हजें संत घर आसून हांव संवसारी मनीस जावन आसल्यार खंडी जावन एक विंगड ट्रिटमेंट दितालो. सकट सांगाता, वावरांत सांगाता, जेवणांत सांगाता, मागण्यांत सांगाता, कामांत सांगाता. थोड्यांक तें बरें दिसना. म्हज्या थोड्या कुटुंबाच्यांक ह्या सैऱ्यान दैऱ्यांक तें बरें दिसना. पूण म्हाका तें वचना. म्हाका हें गरजेचें. कित्याक हांव जाणा आयलो एकलोच वता न्हय. आनी मान्या दिसा म्हजें म्हणलें कोणी ना, त्या वेळार दिवंक सांगात काबार जाले म्हजे या फुडाया. म्हजें म्हणलें कोणी ना, त्या वेळार दिवंक सांगात काबार जाले जेणे म्हजे या वेळा संवसार. ना बापोय सणला हांवें सर्वांकी, भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सर. ना बापोय ना आवय सणला हांवें सर्वांकी, भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. म्हजें म्हणलें कोणी ना, या वेळार दिवंक सांगात काबार जाले जेणे म्हजे या फुडाया. ना मावळो ना बापल्यो या घडये म्हाका कोण पावलो, इश्ट जावं सैरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो. ना मावळो ना बापल्यो या घडये म्हाका कोण पावलो, इश्ट जावं सैरो जावं कोण म्हजे सरशी रावलो. म्हजें म्हणलें कोणी ना, या वेळार दिवंक सांगात काबार जाले जेणे म्हजे या फुडाया. एक सुरो जल्माल्लो सकडा संगी जियेल्लो, संवसाराक आशिल्लो सक्कोड सांडून हांव गेलो. एक सुरो जियेल्लो सकडा संगी जियेल्लो, संवसाराक आशिल्लो सक्कड सांडून हांव गेलो. म्हजें म्हणलें कोणी ना, या वेळार दिवंक सांगात काबार जाले जेणे म्हजी या फुडा या संवसारा. काबार जाले जेणे म्हजी या फुडा. देखूनच आज सोम्याचे आपोवणें मेळिल्लो एजिकेल कितें करता? अवस्वर 2 वळी 1 ऐका 7 पर्यंत. एजिकेलाच्या पुस्तकांत अवस्वर 2 वळी 1 7 पर्यंत एजिकेलाक देव कशें सांगता, कितें सांगता, कितें फरमायता. ऐका एजिकेल चॅप्टर 2 वर्स 1 to 7. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, तुज्या पांयांचेर उबो राव
आणि हांव तुजे कडेन उलयतलो. देखून सुम्याच्या सेवकान ताज्या पांयांचेर उबो रावचे, कोणाचेर वंदून जेल्या जायना बाब भयणीनो. हांगा सरस्पर्धे अशें केलें म्हण तुज्या पांयांचेर उबो राव आनी हांव तुजे कडेन उलोवंक कशी व्हरता. आणि तो म्हजे कडेन उलयतना आत्मो म्हजे भितर आयलो. जेन्ना सरस्पत तुजे कडेन उलयता, विंचून काडलेल्या कडेन उलयता, ताजो आत्मा उलयता. वडोली बाबारीक साना तुमकां हें सत कळीत केलां. आतां तुमकां हांवें देवाचें उतर दिवचें जाल्यार म्हजे कडेन कोणें उलयचें, म्हाका कोणें कळीत करचें. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां, कोण कळीत करता, कोण उगडापें करता, कोण ती गिन्यान आनी समजून जानवाय म्हाका जोड दिता. देखून भाव भयणीनो उबो राव, तुज्या पांयांचेर उबो राव. आनी उबो रावल्या वेळार कितें जाता, ताजो आत्मो भितर सरलो आणि ताणें म्हाका म्हज्या पांयांचेर उबो केलो. जेन्ना पवित्र आत्मा चलयता पळया भाव भयणी, एक उडास दवरा, तुमी तुमच्या पांयांचेर उबे रावतात. म्हळ्यार हंकारान न्ही, गर्वान न्ही, म्हळ्यार हर एका हातूंत कामांत तो पवित्र आत्मा तुमकां चलयता जाल्यार तुमच्या पांयांचेर तुमी हाचेर ताचेर हांचेर तांचेर वनवन तुमी रावल्यार तो पवित्र आत्मा तुमकां चलयना. तो म्हजो अनुभव हांवें तुमकां सांगचो. फाटल्या 30 वर्सां आनी तेन्ना पवित्र आत्मा तुका चलयता आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक आनी कोणी आड येता जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुका उखलून विंगड दवरता. वैज्ञानीक पळया, पवित्र आत्म्याच्या योजनाक आनी प्रेरणाक तो पवित्र आत्मा तुका चलयतना कोणी आड येतीत जाल्यार, म्हण पवित्र आत्मा चलयतना तसो पवित्र आत्मा कितें करता, हो संवसार तुका आड येत जाल्यार, वडो सांगलें न्ही गी, हो संवसार जावन दी, संवसारचो संबंध जावन दी तुका आड येता जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुका उखलता आनी विंगड दवरता. तुका सोलोवन व्हरूंक संस्थांत जावं दी, धर्मांत जावं दी, जातींत जावं दी, कुटुंबांत जावं दी, सैऱ्यां धैर्यान जावं दी, या तुजी म्हणली आसली इश्टा इश्टिणेंत जावं दी, तुका विंगड करता. आगोस्तिनीक पवित्र आत्मा विंगड केलो की ना, संवसारी जिवितांत ताज्या पातकी जिवितांत ताज्या इश्टगतीच्या जिवितांत विंगड केलो की ना. हें जाता भाव भयण. देखून तो वस्तरीत जाल्ल्या उपरांत खरेंच कोणाक आत्मीक स्पर्श जाला, ती मागीर तांचेतल्याकूच बरेपण आदारूंक कोत्तो ती विंगड जातात. संवसारा फाटीं वचनात, संवसारी मनशां समेत तांकां संबंध ना. जावं पुरो संवसारांत तें बरें दिसना, भियेनाकात. तुमच्या कुटुंबाच्या सैऱ्यान धैर्यान तें बरें दिसना, ती तुमकां स्विकार करिनात. भियेनाकात, देदोळ आयकले, स्ವಂತ गांवांत, स्ವಂತ घरांत, स्ವಂತ पिरगेचें जावं दी, कुटुंबांत तुमकां स्थान मान मेळचो ना. पूण त्या खातीर तुजी येता जाल्यार मात्र तूं हांगा पवित्र आत्म्यान तुका चलोवन व्हरूंक जायना. देखून तो पळया न्ही गी, सावल आसलो जाता पावल वयमू, पावल जाल्ल्या नंतर ताका चलयलें कोणें, पदवेदारांनी गी, सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्यांनी गी, प्रधान याजकांनी गी, चक्रवर्तीन गी, ह्या रायांनी गी, कोणें चलयलो ताका. देखून तो कितें म्हणटा, गालात घरां बरोवन आवस्वारी एक वळदा, गालात घरां बरोवन आवस्वारी एक वळदा कितें म्हणटा, तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयता तसो, कोणाक हांव मानवंक पळयता तसो दिसता, मनशांक की देवाक. पवित्र आत्मा तुका चलोवन व्हरतना हो कुटुंब आसो, भाऊ भयण, बापय, आवय, घोव, बायल म्हणून पळोवंक जायना. कोणाक हांव मानवंक सोदता, मनशाक वा देवाक. हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण पण संवसारी मनीस मनशांची शाबासकी जोडूंक आशिता भाव भयणी. आतां पळया हांगासर पळया, हे प्रवादी मनशांची शाबासकी जोडूंक ताणें अपेक्षिल्ले जाल्यार खंडीत जावन ते देवाचें काम करूंक शकतना, देवाचो ताळो जावन ते रायांक ह्या लोकांक देवाचो संदेश दिवंक शकनात. कित्याक लोक प्रवाद्यांचेर उपराटलो, प्रवाद्यांक तांणी शिशी मारलें. मात्र जेजू म्हणटात प्रवाद्यांच्या समाधींचेर तांणी घरां बांदलीं. देखून हांगा सांपोल कशें सांगता, कोणाक मानवंक सोदता आमी चिंतात, मनशाक वा देवाक. आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही. हांव म्हज्या आवय बापायक मानवंक सोदता, हांव म्हज्या भाव भयणीक मानवंक सोदता, हांव म्हज्या सैऱ्यां धैर्याक मानवंक सोदता, हांव म्हज्या गांवच्या लोकांक, वाड्याच्या ह्या वाड्याच्या लोकांक मानवंक सोदता, तर हांव क्रिस्ताचो सेवक न्ही. देखून आज समजून घेया,
तुवें हांगा हेजे केलाक ताजे भितर ओत्मो ताका उबो करता आनी कितें सांगता आयका. आनी म्हजे कडेन उलयतल्याची उतरां हांवें आयकलीं. तो ताज्या उतरांक कान दिता, चीत दिता. देखून हांवें तेका सांगलां, आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पूत, आयका तुमी देवा बापा सर्गींत. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पूत, आयका तुमी देवा बापा सर्गींत. आनी ताज्या उतरांक ताणें चीत दिली. आनी कितें उतार कितें म्हणालें? ताणें म्हळें, मनशा पुता, हांव तुका इस्रायल परजेशी म्हजेर उपराटलेल्या एक विद्रोही राष्ट्रशी धाडटा. पळय आनी कोणा सरशीं धाडटा? देवाचेर उपराटलेल्या लोकां सरशीं धाडटा. देवाच्या मनशाक, देवान विंचून काडलेल्या सेवकाक. देवाचेंच तें आयकनात खंय, देवाकच तें विद्रोही जाल्यांत, विरोध केल्यान खंय, आनी देवाच्या सेवकाक तें आयकतलीं. देवातान तूं विरोध गेल्ल्यांक, पयस गेल्ल्यांक, देवान विंचून काडलेल्या सेवकाक ती आयकना जाल्यार सेवकाचें काम कितें? भियेन धांवचें न्हय. काल सांगलां हांवें तुमकां, तुजें कमर बांद, भिये नाका. वाचती वळ जेरेमियाच्या बुकांत 1:17-19. जेरेमिया चॅप्टर 1:17-19. ती विद्रोही परजा तुज्या मुखार आसा. संवसाराक आशिल्ली लब्धाली परजा तुज्या मुखार आसा. जावं पुरो देवाक मानवनातली जिनी जिवन ती परजा तुज्या मुखार आसा. जेरेमिया कितें म्हणटात सरस्वत देव? पूण तूं तुजें कमर बांद, उठ आनी हांव फरमायता तें सगळें तांकां सांग. तांच्या मुखार कांपा नाका. जेन्ना पवित्र आत्मा तुका प्रेरण दिता आनी जी सता मिस्टर गुट तुका उगडापण करता, वो भाव बसला, म्हजो बापूय बसला आनी म्हजो वो वडील बसला, म्हाका शिकयलो शिक्षक बसला म्हणून पळोवंक गेल्यार जायना. भाव भयणीन, कमर बांद, उठ आनी हांव कितें तुका फरमायता तें सगळें तांकां सांग. आनी तांच्या मुखार कांपा नाका. पळया न्ही, कोणाय मुखार कांपा नाका. प्रवाद्याचें काम तें भाव भयणीन. तो संवसारी मनीस जाल्यार कुटुंबा सोसांदो जावन कुटुंबाच्या अंग लागीं केल्यार हें उलोवंक करूंक जायना. कोणाय मुखार कांपा नाका. नंतर हांव तुका तांच्या मुखार कांपासो करता. एखादो ताका पळोवन हाका पळोवन हांकां पळोवन तांकां पळोवन. देखून जेरेमियाक येयल्लो तेंचा आपोवन म्हाका येयला. देखून ह्या फाटल्या 30 वर्सां जावन जायते कडेन कांय भिरांत ना. म्हजी कोणी बसोन आसल्यार म्हाका भिरांत ना. कित्याक हांव तांकां पळोवन उलयना. कित्याक बदलाक थोडे फावटी हांवें हांगाच्यान उलयलें तांकां दुखलां आनी दुखल्या उपरांत आनी तुके राग दाखयला. म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक ते उतर तांकांय म्हाकाय तुकाय सगळ्यांकी एकच तें. कित्याक म्हळ्यार आंबट केल्ल्याक मात बरें कोत्ता तुमकां. देखून आंबट कांय नाकात. आमच्यान विंगड केल्या जायना. ताका इल्लें मीठ घाला, मिरसांग घाला, इल्लें केलें म्हणटा गोड घाला आनी बरी चटणी करा आनी पेजे सांगा ताका ते दळा ताळ्यांत लासाना. मागीर मुखार तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या राया विरोध आनी फुडाऱ्या विरोध ताच्या याजकां विरोध आनी लोकां विरोध रावचे खातीर कोणाक सोडलां हांगा पळया. वयर तो सकला म्हणटा कोणाक सोडलाय. लोकां मदें येयलें गी ना सगळीं. ह्या जागा येयलें गी ना, फुडार येयलें गी ना, राय येयलें गी ना. पळया न्ही गे विरोध रावचे खातीर रावाजे. आतां म्हळ्यार हाणें ताका जाय जाल्यार बरें उलोवंक न्ही. देवान कितें कळीत केलां, देवाचो संदेश विद्रोही त्या परजेक लोकांक देवा सरशी पाटी हाडचे खातीर कितें करचें. आज हांव तुका एक गट शहर, एक लोंकडाचो खांबो, एक काश्याची वणत करतलो. देखून भाव म्हणे प्रवादेशांत उलयल्ले. लोंकडाचो खांबो जाय हालोवन असो. कोणी कितें सवाल केले म्हणटा तूं हांगा अभियलोय. संवसारी म्हण सवालां घालतात. तुका जाय तर स्विकार कर, नाका तर दोनी तुज्या मुखार आसा वय. स्वतंत्र आसा. कोणी बलात्कार करूंक जाता गे, वत्ताय करूंक जाता. वत्ताय आसा. खंयच्याय प्रवादेन वत्ताय केलाय. 17 दिल्या वत्ताय ना. पूण थोड्यांक 17 नाका. 17 दिल्ली तांकां कितें म्हणटा स्विकार करूंक नाका. ती तांकां काल म्हणटा उसांबळ करता. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली. म्हळ्यार देवचे उतार सांगता तुजे विरोध रावतली, तुजे विरोध पुसपुसतली, तुजे विरोधूच रावतली. पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना. कितलेंय पुसपुसल्या रे, कितलेंय ताणें तुका आड पाय दिवंक पळयल्या रे, केदींकच तुजेर जैत वरची ना. देवाच्या मनशा विरोध संवसारी मनीस जैत जोडूंक शकचो ना. हांवें सांगलां तुमकां.
देवाच्या मनशाक कोण राखता? हांवें सांगलां सांग पावल म्हणटा न्ही त्या तिमोथीच्या पत्रांत अवस्वर 4:17 2 Timothy chapter 4 verse 17-18 2 Timothy chapter 4 verse 17-18 पूण सोमी म्हज्या बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मारिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. पळयान गे लोक दुस्मान सिंहा बरी तुका ग्रासंक पेद्रूच म्हणटा न्ही तुजो वैरी देंवसार गरज घालच्या सिंहा बरी कोणाक गिळचे म्हण सोदून भोंवता न्ही खाली सिंह येवन तुका गिळटा गे. सांगा खंयचो रान पेटो या खंयचो पिसो पेटोवन तुका धरता गे कोण? तुजींच म्हणली पिशा पेट्या बरी, तुजींच म्हणली सिंहा बरी, तुजींच म्हणली आंगार आयलेल्या भुता बरी. कोणी नाही. आज साबारदान चिंता पिसो पेटोवन म्हाका दोसता म्हणून एका सिंह येवन वाघ येवन म्हाका न्ही. वाघाचो स्वभाव घेवन मनीस येता तुजेर. एका पिशा पेटाचो स्वभाव घेवन तुजो भाऊ या तुजीच बहीण या तुजीच घरची या तुजींच सैरी या तुजींच शेजारची या तुजींच वाड्यांतली या तुजींच पयलेंची. देखून हें केन्नाय साद आसा. पण हांगा पटी येता जेरेमियाक कोणूच तुजे विरोध ती सगळी तुजे विरोध जुस्तली पूण केदींच तुजेर जैत व्हरूंक शकची नात. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सोबे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. पळय न्ही ही बसवणी केवळ हाका मात्र न्ही जेरेमियाक मात्र न्ही. आतां तीच बसवणी हेजे केले की आसा. देखून तो ताळो कितें म्हणटा तूं तांचे मुखार उबो राव आनी कितें हांव फरमायता तें तांकां वाचतीवळ. तांणी आनी तांच्या पुर्वजांनी आज पर्यंत म्हजे विरोध बंड केला. ती हट्टी आनी दारूण काळजाची पिळगी. पळय कसलो लोक. आमकां जाल्यार त्या लोकांक नाका बाबा देवाचे उतार दिवंक. आतां आमी कितें उणी गे आमी कितें उणी गे जावं तोशी हट्टी न्ही. थोड्यांच्या हट्ट आसा तुमकांच विचारा देवचो इतलो आयकल्या उपरांत इतलो काळ तो इतल्या वर्सां आयकल्या उपरांत आनी की हट्टी आनी जाल्यार कट्टी. ती कुटकें जायना. म्हजें चिंताप म्हजी खोशी. देखून आज देवाचे उतार दिल्या सगळ्यांक वचून तरी तामची दिनाकात. थोड्यांची काळजान तितल्यान धारून जावन तुरतात. हांव कसो आसा तसोच आसा म्हाका अशें जाय इतलेंच पुरो म्हणून. पूण उलयतना इतलेंच उलयल्या पुरो गे ना. उलयतना उलय ती हट्टी ती धारून काळजाची. तांचेशी हांव तुका धाडटा तुवें तांकां सांगूंक जाय. सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुवें ताका सांगूंक जाय. आतां हांगा उबें रावन हांव सांगना जाल्यार देवाचें उतार अशें सांगता सांगना जाल्यार ती आयको या ना आयको म्हणटा. ऐका ती तुका आयको वा आयका नासता रावो. वय वडोली विक्रमान सांगलें न्ही हांगा हाले न्हिदोंक आयल्यात गे म्हणून. ती आयको या आयको न्हिदों दी आनी कांय मांद्री घालून दीत. तुका कितें सांगलां फरमायलां बोब मार. आतां बोब मारतल्याचो नास गी न्हिदतल्याचो नास. आयकोन स्विकार केल्ल्याक आसा खंय तें जिवीत वय मू. आयकोनी स्विकार करिनासलेल्याक आयकोनी सजाना जावन स्विकार करिनासलेल्याक देखून हांगा सरस्पर हेजे केला म्हणटा ती आयको या ना आयको. कित्याक ती एक विद्रोही घराणे. विद्रोही म्हळ्यार खंयचेय विरोध करचेंच. थोड्यांचो एक स्वभाव आसा म्हळ्यार ते इतले हट्टी की ते इतले काल धारून काळजाचे इतले काल म्हणटात स्वतंत्र की म्हळ्यार म्हजें सकट सारकें हांवें चिंतचे सारकें हांवें करचें सारकें हांवें सांगचे सारकें म्हणून ते कोणाकच आयकनात. देवाचे उतारे आयकनात मात्र कोणाचेंच आयकनात. तांकां आयकायचें जाल्यार कोणें देवानच तांकां धरणी शेवटीचें. कोणाक लुसिफराक धरणी शेवटिल्या बरी वय मू. लुसिफराक देवान रचलो की ना. कसो रचलो ती एक चूक केल्ली देवान. एजेकियेलाच्या बुकांत अवसर 28:12 ऐका संपूर्ण कांय रचलो खंय जन्मान संपूर्ण खंय सोबायान संपूर्ण खंय. पळय न्ही एकल्याक मात्र देवान संपूर्ण तरान रचल्लो आनी ताजी संपूर्ण कांय ताज्याच नासाकारान जाता. देखून तुजो राग तुजो क्रोध कितें म्हणटात तुजें कितें आसा हट्ट तुकाच नाश करता. एका कितें तें एजेकियेलाच्या बुकांत अवसर 28:12 तो ऐका एक घडी. मनशा पुता
तिराच्या रायापासून एक शोक गीत गा. ह्या लुसिफराक तिराच्या रायाक सरी केला, या तिराच्या रायाक लुसिफराक सरी केला म्हणत आणि ताका सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, सर्वेस्पर देव तुझे विशयी अशें म्हणटा, तूं परिपूर्णतायेची मोर जावन आसली. पळय देवाचे उतार सांगता. हे लुसिफर म्हणल्यार आंजाक रस्ताना परिपूर्ण तरार आसलो, खंय परिपूर्ण तराची मोर जावन आसलो. ही जाणवायेन बरलोलो मात्र न्ही, जानवायेन तुका बरलो, सोबायेन संपूर्ण. अरे सोबायेन ती संपूर्ण खंय. देखून मागीर आमकां आयको मेळटा दुसऱ्या वाचपांत, एक ना एक अस्कत काय तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत देव घालता. तुका आनी म्हाका आमकां अहंकारी करचे बरी, आनी तो अहंकारच आमकां नासाक व्हरता. तो अहंकार आमचें तें हाडयता पळय, तें आमचें तें असलें उणेपण, हें आमचें तें आसलें खंयचोय एक गूण, तो अहंकार आमकां नासाक व्हरता. मागीर सोबायेन तूं संपूर्ण एदेनांत देवाच्या बागेन तूं आसलो. पण संपूर्ण तरार आसलो तो कितें जाता. इजासाच्या बघा 14 आणि 14 संपूर्ण काय ताका दिल्ली देखून संपूर्ण जावन आसल्या देव आसोवें ताकाच तो सरी करता. एक आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 13-14. तूं तुज्या काळजान म्हणटलो, संपूर्ण जाल्लो लुसिफर म्हणटा, ताच्या काळजान कितें म्हणटा, हांव आकाशांत हांव चडटलों. हांव हांव देखून जाताय दारूण, जाताय हट्टी, जाताय विद्रोही. हे हांव म्हणलें चिंता पळय, तुजें तें म्हजें तें आमचें तें कोणा तें आयिल्ल्या वेळार खंयच्याय म्हणटे हंतार भुरगीं आसतना, या तारूण आसतना, या तरणाटी आसतना, या खाजार जाल्या उपरांत, या तुजें बिझनेस करतना, या तुजी ग्रेस काय आपणायतना केन्नाय हें आयिल्लें तुजें चिंताप. हांव तें हांव म्हणलें चिंताप कितें करता, हांव आकाशार चडटलो देवाच्या नेकेत्रा प्रास वयर, हांव म्हजें सिंहासन. हांव पळया दुसरे फावटी हांव. आनी उत्तरेचे शिमेर आसा त्या जमतेच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका. हांव पळया तिसरे फावटी हांव. आनी हांव कुपां प्रास, हांव चवथे फावटी हांव. महोन्नता सारको हांव जातलो. पांचे फावटी हांव, 5 बोटां मोडलीं हाजी आनी मूठ तयार जाली. हांव जेन्ना आमी मूठ मारता, कोण रे तूं म्हाका सांगूंक, तूं कोण जावं पळय. तुमी हांगा उठोन म्हणनात बसुल्ल्या कडेन, वो कोण म्हाका सांगूंक. म्हणलें चिंता तुजें तें आयलें चिंतया, तूं जाताय तो कोण, हांव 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 म्हणलो मांव. कोण, सिमांव न्ही, लुसिफर ताचें नांव. तो जालो मागीर महासोरोप, सैतान या देंवसार. देखून तसलेच परसा, विद्रोही परसा, धरून काळजाची परसा. पूण ते आयको या ना आयको, कित्याक ती एक विद्रोही घराणे. देव जाणा पळय न्ही, देव जाणा आसो न्ही, ती आयकना जाणा आसो न्ही, देव हाका धाडटा न्ही. कित्याक धाडटा, वो तरी देवाक आयकता की ना म्हणून पळोवंक. लोक आयकना जाल्यार देवान मिसून काडलो, सेवाक तरी देवाक आयकता की, ताका विश्वासी रावला की, या ताका प्रामाणीकपणान ताची सेवा करता की म्हणून पळोवंक. बाबा आमी सभार फावटी तुमी आयकनात म्हणून हांवें आतां म्हजें हांवें केल्लें समर्पित जिवीत हांवें सांडल्यार तुमकां कांय लॉस ना, म्हाका लॉस. म्हजें विश्वासीपण पळोवंक. देखून हांवें म्हळें, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपास. सेवेन तुझ्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे, सदांच रावता. सेवेन तुझ्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे, सदांच रावता विश्वासे. पळय सारकें आयका, ती आयको या ना आयको म्हळ्यार अर्थ कितें. पूण तुजें काम कितें, तुजें काम कितें, मुखार आयका. तांचे मदें एक प्रवादी आसा म्हणून तांकां कळीत जातलें. तितलें सांगतलो एकलो आसा, 17 दितलो एकलो आसा, वॉर्निंग दिल्लो एकलो आसा. कितले फावटी आमकां वॉर्निंग मेळूं ना. तुका या म्हाका आमकां हर एकले आमच्या जिवितांत मेळूं नाय, 17 मेळूं नाय. आमी केअरलेस करूं नाय. ताजो प्रतिफळ आमकां मेळ्ळा की ना, ताजो परिणाम आमी भोगतांक ना. देखून बेश्टो सांगना आमचो विक्रम,
अवकाश मेळटा ना सावकाश जायनाकात म्हणून बेश्टे सांगा ना सावकाश जाल्यार कितें जाता मागीर बकवास जाता बकवास जाल्यार मागीर कितें जाता आं सत्य ना सांगलें सुरूत खंयची पिडा आनी आतां म्हणटात न्ही खंयची फर्स्ट स्टेज सेकंड स्टेज थर्ड स्टेज गॉन स्टेज आतां गॉन स्टेज आयल्यार मागीर कितें करूं जाता वेस्टेज जाता मागीर वेस्टेज देखून तांकां समजून दी तुमचे मदें एक प्रवाद आसा तांकां कळोवन दी देखून गरजून उलय मनशा पुता तांकां भिये नाका कांट्यांनी तुका वेडो घाल्यारी आनी विश्वा मदें तुका तूं बसल्यारी तांच्या उतरांक भिये नाका मागीर तुमकां समजाचें तुज्या भोंवतणी कांटे आसात जाल्यार तुज्या भोंवतणी इच्छू आसा जाल्यार तुज्या भोंवतणी दुस्मान आसा जाल्यार तुज्या भोंवतणी तुजे वैरी आसा जाल्यार ती मागीर आमकां आयको मेळटलें पावल म्हणटा न्ही हे खांटो म्हाका दोस्ता म्हळ्यार अर्थ वो कितें तरी आमकां दोशी ना जाल्यार कितें तरी आमकां दुस्मान आमकां ह्या रितीन दोशी ना आमी अहंकाराक पडटा गर्वाक पडटा भाव भयणी जावं पर तोडी आसकत काय भितर तोडी आसकत काय कुडीची तोडी आसकत काय कुडी भायर हें तुका आनी म्हाका आमकां कितें करूंक खालती करूंक देखून हांगा देव एजिकेला सांगता कितें वाचलें तुवें तूं भिये नाका कांट्यांनी तुका वेडो घाल्यारी आनी विच्छवा मदें तूं बसल्यारी विच्छु मदें तूं बसल्यारी कांटे काडटा म्हणा गे सरस्पर देव विच्छु काण उडयता म्हणा गे सरस्पर देव सांगू ना हांगा तुज्या भोंवतणी आसले हांव कांटे काडटलो तुज्या भोंवतणी आसले इच्छू हांव मारून उडयतलो सांगलें ना तांच्या उतरांक भिये नाका ह्या ताणें तुका बेश्टयल्या रे भिये नाका तांचे नदरेक लागून आकांत नाका हो ती तुका दोळे सोन पळयतात रागान पळयतात म्हणून तूं आकांत नाका कित्याक ती एक विद्रोही घराणे कित्याक तांचो स्वभाव तोच तांचो स्वभाव तोच विद्रोही घराणे सगळे खानदान आसा तें देखून खंयचें तें सोदोम आनी गोमोरा नास जाल्या बरी सगळ्यांक घराण्यांत नास जाता विद्रोही घराणें तें ती आयको वा आयका नासता रावो म्हजी उतरां तांचे कडेन उलय कित्याक ती विद्रोही पळय न्ही देखून एक रेकॉर्ड आसा न्ही रेकॉर्ड त्या कॅसेटींत असलेंत तुमकां आयकाशें करता वय वय की न्ही तशेंच सोम्याचो सेवाक तो केदाळ्या म्हणचे तो HMV पयलें ग्रामोफोन आसतालें ग्रामोफोन म्हळ्यार कोत्ताय तुमकां एक काळी प्लेट आनी व्हडलें अशें आसतालें मागीर तें बॉम करचें आसलें वय पूण त्या ग्रामोफोनाच्या प्लेटींचेर पळय HMV म्हणून बरोवन आसतालें आनी एका पेट्याची कितें पेट्याचो फोटो आसतालो पळयला तुमी आतां खंय पळोवंक मेळना पेटे मात पळयचे तांचें तोंड पळयचें HMV म्हळ्यार कितें हिज मास्टर्स वॉयस हांगा हर एक प्रभादी देवान विसरून काडलो हर एक सेवाक केवळ देवाचो ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गीन तावन धाडलो ताणे संदेश मोगाचो ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गीन तावन धाडलो ताणे देवाचो सब जावन आसा सब देवाचो सब बरो संदेश देवाचो सब बरी खबर देवाचो सब सासणीक जिवे देवाचो सब जावन आसा सत देवाचो सब बरो संदेश देवाचो सब बरी खबर देवाचो सब सासणीक जिवीत ते आयको या ना आयको ती एक विद्रोही घराणें पूण तुजें काम कितें तूं उलय देखून असो तसो ताळो जावन जेजून विसरून काडलो सावल म्हणल्याक आनी तो मागीर जाता पावलो आनी तो कितें बरयता आयच्या दुसऱ्या वचपांत कोरिंथकारां बरोवन कितें म्हणटा आयका वस्वर 12 2 Corinthians chapter 12 and verse 7 म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयान उलोवचें जाल्यार असाधारण उगडापण कोण उगडापण करता
सोम्यान विंचून काडल्या सेवाकाक आतां जायते कडेन आतां म्हणजे आमची शिकोवन मात न्ही तुमी जायते शिकोवन येता त्या शिकोवणे मारिपाक तुमकां जर तर सरस्परान कितेंय उगडापें केलां जाल्यार त्या सेवाका मारिपाक त्या सेवाकाक कोणें उगडापें केलां सोलमोन रायाक ती जानवाय दिल्ली पूण दिल्ली कोणें त्या जानवाय मारिपाक ताणें त्यो म्हणण्यो बरयल्या जाल्यार ह्या दावीद रायान ती जानवाय मुखार ती किर्तनां बरयल्या जाल्यार ती दिल्ली जानवाय कोणें तें उगडापें केलां कोणें सांग पावलो उक्त्यान तें स्विकार करता म्हाका दिल्ल्या असाधारण उगडापण सोम्याच्या सेवाकाक जावं की ताका मेळिल्लें तें उगडापण देखून उगडापण असो बूक त्या उगडापणाच्या बुकांत सगळें उगडापें जाल्यांत जर्गीच्या राजाचे जायते गुट मिस्तेर स्वता उगडापें जाल्यांत देखून उगडापण असो बूक म्हळ्यार रेवलेशन बूक ऑफ रेवलेशन देवान ताका जायत्यो संगती उगडाप्यो केल्यात आनी हांगा पावला की म्हाका जाल्ल्या त्या सादारण उगडापणा वरवीं उगडापणा विशयान उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडनाय म्हणून म्हज्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख निंगी आतां थोडे पटी निंगी कोसली जानवाय बा वडोली म्हणाले निंगी ओ जुजे सोपूत निंगी सुतारे सोपूत निंगी ओ मोरये सोपूत निंगी आजो भाऊ जाकोब सिमाव आनी कोण जुदा निंगी हाज्या भयणी आमचे मदें आसात निंगी पूण हाका खंयची जानवाय हाका खंयची जानवाय जेजू कितें जावन आसा कोरिंथकारां पयल्या पत्रां 1:26 जेजू जावन आसा देवाची जानवाय देवाची सकत म्हणटा देवाचें उतर ऐका तरी पूण 1 Corinthians chapter 1:24 देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय पळय ती जानवाय ती सकत पळोवन तरी ताणें समजाजे ताका संवसाराक सरी करचें न्ही संवसार संबंधाक सरी करचें न्ही देखून भावा भयणीनो हांगा सांपावल कितें म्हणटा इतली जानवाय म्हाका आसो न्ही इतली उगडापण म्हाका जावं न्ही हांवें गर्वाक पडो न्हू जो म्हणून म्हज्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या कुडींत एक दूख एक उणेपण एक अस्कतकाय एक अवगुण कालच त्या TV 9 हांव तूं विचमीत पावलो तुमी पातयेवचे नात जाणात की तुमी कालच्या दिसा रोबोटान जीवघात केला रोबोटान न्ही रोबोटान म्हणा नाकात रोबोट ताका दिल्लें काम चड जावन जावन टेन्शनान रोबोटान वयल्या माळयेंतल्यान उडोवन त्या सिडयेचेर पडोन पिटो जाला जीवघात केला म्हणून कालच्या TV 9 न्यूजात दिला कोणें रोबोटान न्ही रोबोटान म्हळ्यार कितें समजता तुमकां त्या रोबोटांतय सरी उणेपण देखून हांवें सांगलें देव संपूर्ण जेजू संपूर्ण पवित्र आत्मा संपूर्ण पूण एकल्याक संपूर्ण तो रसलो जाल्यार त्या संपूर्ण काय तो उरोंक ना ती संपूर्ण काय ताका गर्वाक पडली देखून ताका धरणीक शेवटिलो देखून खंयचेय देणें तुका दिलां जाल्यार त्या देण्या सांगाता तुजें तें अस्कत काय देव घालता तुवें आनी हांवें आमी गर्वाक पडोन जो म्हणून जावं जानवाय तुमकां आसा पूण त्या जानवार तुवें गर्वा पडोन वचून तुजें तें कितें म्हणी दुसरें एक उणेपण घालता तुका सकला दवरूंक दोंपरा तुका सोबाय दिल्यात पूण सोबाय सांगता आनीक तुका उणेपण दिलां तुका सकला दवरूंक दोंपरा तुका कितें म्हणटा पदवी दिल्या पूण तें सांगता एक तुका एक अस्कत काय तुजें तें आसा जावं पुरो कुडीची जावं कुडी भितर जावं पुरो कुडी भायर वडोवंक सांगलें न्ही खांट्यांनी तुका वेडो घाला इच्छुनी तुका रेवड घाला म्हणून देखून ह्या संवसारांत देखून हांवें सांगलें रोबोटान हें केलां म्हणून जीवघात केला खंयच्याच वस्तून जावं दी पळय जाय जाल्यार कोणात एक ना एक अवगुण म्हणलो आसा खंयचें तरी तुकाच उणेपण दाखोवंक तुजें तें उणेपण आसा म्हणलें तुज्या मतीन घालन तुवें केदींच गर्वाक पडनाय म्हणून देखून सांपावल म्हणटा ह्या सादारण जानवायन म्हाका भरल्या रे हांवें गर्वाक पडनाय म्हणून म्हज्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख दिल्या कुडींत एक फोडाफोडीची दूख ती दुखली म्हणून आमकां तो सांगना तकली पिडा आसली की या कसली दूख ती मतींतली कंतकी कितल्यो तकल्यो आसात हांगा इतल्यो तकल्यो आसात वय मू 200 वयर हर एका तकलेंत इल्ली म्हणी पडा सागिना कंत आसा गी ना
पोडा नाल कंत आसा गिना बेजार आसा गिना कितें तरी चिंता दोश्चें आसा गिना हां आसा सगळ्यां ती एक भिरांत म्हणली आसता कावजेनी म्हणलें आसता आकांत म्हणलो आसता एक दुबाव म्हणलो आसता आसा गिना देखून थोड्यांक मनांत आसता थोड्यांक काळजांत आसता जडजडे थोड्यांक कुडींत आसता पिड्ये रुपार थोड्यांक भायर आसता जावं परत दुस्माना रुपार थोड्यांक जावं परत तांच्यात कुटुंबांस आसा ह्या थोड्यांक जावं परत तांच्यात काजार संबंदांत आसा ह्या आवय बापाय तांच्या भुरग्यां तावन आसा कोणाक तरी हर एकल्याक ना एक तराची पोडापोड आसात पूण ही पोडापोड कित्याक सांपावल म्हणटा आमी गर्वाक पोडा नये म्हणून मासांत रिगलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोस्ता पळय ती पोडापोड अशी की पयलें पळय आतां पळय कांटे तोपान कितें बरें वानोंक घालना आमी कांटे आसल्या जाग्यार वचून निंगी पयलें कांय कांटे तोपताले सदां सांजेर येवन कांटे काडची सवय आसली चिमणी दवर न्हू कांटे काडूंक पळयताले निंगी आमकां जायनातले बाप काडटालो एका आल्पीन कान घेवन ना सुवी कान घेवन वय गिनी थोडे फावटी कांटो काडून की बायलां नाल्यार पोंग्यार असो तो दांडो काडन तो अजाड खंय पळय कांटो आसा थंय दवरसो आनी तो दांडो बरो कोण चिमणेच्या त्या उज्यान उलपोवचो ते दाळ कितें जाता तें पोंग्याराच्या दांड्यांत आसलें ऊन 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 रोस कितें जाता त्या कांट्याक वचून थंय बरें हें करता दूख मरता दूख मेल्ल्या उपरांत कांटो काडूंक सुलाब वय गिनी तुमकां गुंत ना गे तुमच्या पांयान कांटो आसल्यार हेजेक वचनाका म्हणजे सरशी येताना पोंग्यार असो एक दांडो पोपायचो दांडो नाका पोपाच्या दांडान पळयचें पडटा पोंग्यार असो एक पाल्या असो एक दांडो न्ही देंट पोडापोड कितें आमी सगळ्यांक कळीत आसा तकली पडटा ह्या पोटांत पोडापोड ह्या खंयची गायची पोडापोड उलोवप वय गिनी हांगा ताजे तें आसलें ती अस्कत काय कुडींत असले खांटे आबरी ताका दोस्तयले खंय हांव गर्वाक पडन म्हूण सैतानाचो हो दूत म्हाका थापडायत आसा पत्त्यान पत्त्यान उडास करता तूं कोण म्हणून म्हाका गोत्त आसा रे म्हणून एकलो धनी आपल्या साकराकान येवन गेलो बंदुकान येवन सुकण्या मारूंक येताना एका रुखार मस्त सुकणी बसून आसत व्हडले व्हडले डोंक गी पारवे गी ताजी ती मजल गन एक फायर केला सुमार पडटात न्ही भरलो फायर आनी मारलो पडले थंय तक्षणा पडटना ताजो बापळे कामाचो धन्याचो कितें म्हणटा सेवाक तो वचून मेल्ल्यांक गोणयेंत भरता तशें शूट करतना थोडे उबोन धांवले थोडे पडोवन मेले थोडे अर्धे घाय जावन उबोंक पळयतात आनी वो ताजो सेवाक मेल्ल्यांक वचून गोणयेंत घालतना धनी म्हणालो मेल्ल्यांक थंयच सोड रे ते आमचेर रे खंय वचनात ते पळय इल्ले गाय जावन उपतात तांकां पयलें धर रे कोणा पयलें धरची उबोन गेल्ले वचून दित मेल्ले थंयत आसोन दित कोणाक धरीचे उबोन हेच्या पयलें सैतान एंत करता इल्लीशी रितीर करून पळय हांगागी थंयगी म्हणून इल्लो मार जावन पळय फक्त फाटी वचून जाता चिंताय पळय आतां थोड्यांचें आसा सोरो पिवचो एक हप्तो हांव रची जाल्यार पळय पिवंक ना देखून परतून रितीर एक आमच्या पयल्यान तो तुका आपोवन व्हरता खंय अर्दो गाय जाल्यार म्हळ्यार तशें परतून उपच्या पयलीं परतून रितीर वचून आनीक बरो जावच्या बदलाक खळा नासतना सुकरा सोनार येवन तुवें त्या कुटपेंत आसच्या बदलाक तूं कितें करता उबोन येच्या बरी करता देखून तो धनी म्हणालो सेवाका पयलें ते उबोन येच्याक धर आनी गोणयेंत घाल हांगा सांपावल तेंच सांगता सैतान थापोडता खंय ताका गर्वाक पडून वचो म्हणून तशें थोडे तुजे म्हणजे ते आमचे ते थोडे अवगुण आसा जाल्यार ते देवाक आमी अर्गां दिवया कित्याक त्या अवगुणा वरवीं आमकां देवान कितें दवरलां घालतें दवरलां आमच्या फाटल्या जिविताक आमी वचनाशें ताजो परत परत आमकां उडास आनी आमकां कित्याक ते आमकां दोस्तां जावं पुरो कित्याक आमी घालते जावच्या खातीर हो दुस्मान म्हजे तोंड पयस सरो म्हणून 3 पावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें पळय ताणें मागलां खंय काड सोम्या काड ही दोस्त नाका म्हाका हो दुस्मान नाका म्हाका 3 पावटी ताणें मागलें खंय पूण ताणें म्हळें म्हजी कुर्पा तुका पुरो आसोंदी ती उणें पण आसोंदी असकत काय आसोंदी ताजे बाराबार म्हजी सेवा करूंक म्हजें काम करूंक म्हजी सुवार्थ परगट करूंक हांव तुका दिता ती कुर्पा पुरो पूण ती इल्लें उणें पण ती असकत काय तुजे सवय आसोंदी
नाजाल्यार ती तुका गर्वाक पड अशें करता, तुजो गर्व तुका म्हजे तावन पयस करता. कितें हांवें तुका बसयलां तें तूं होगडायताय, कितें तुवें जोडलां तें तुका हवय सगळें तूं सांगताय. देखून भाव भयणीनो, कितेंय तुजें तें म्हजें तें आमचें तें कितेंय आमच्या जिवितांत तें घडिल्लें आसा तें तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या बऱ्याक आसा न्ही, आमच्या बऱ्याकच पडटा म्हणून सांगता न्ही देवाचें उतार. रोमाकारां बरयल्या पत्र 8:28 रोमन्स 8:28. कितें घडलां तुज्या जिवितांत, कितें घडटा तुज्या जिवितांत, आनी कितें घडोवंक आसा तुज्या जिवितांत तें तुज्या बऱ्याक आसा म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतेल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता म्हूण आमी जाणाव. पळया न्ही, देखून तें जिवीत कसलें म्हूण कळिल्ल्या उपरांत आतां हें कितें राखोन आसा कळिल्ल्या उपरांत आमकां फरक कळ्ळो. हांगा आसा शांत समाधान, हांगा आसा संतोश, मोग मायपास, हांगा आसा दया माय काकूळ, हांगा आसा दादोसकाय. हें कळिल्ल्या उपरांत तें कस्ताळ कित्याक तुका म्हणल्यार समजतना तूं पाठ करताय. पाठ कर संवसाराक पाठ कर, पयस कर देवसाराक लागीं स देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सासणाच्या जिविताक. त्याच खातीर हें उणेपण तुज्या थंय आसूंक देव सोडटा. म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. समजलें गी, देवान काल आमी आयकलें पातक्यांक तो विंसूक आयलो. कित्याक तांकां घट करच्या. अस्कत मनशांक देवान ताज्या हातान धरल्या तो मनीस अस्कत उरता गी देवाच्या कृपेन आनी सक्तेन घट जाता. अस्कत ह्या घट करच्या खातीर. देखून जेन्ना तूं अस्कत देवा मुखार देव तुका सक्तेवन करूंक शकता. देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे ते वस्ती करचे खातीर म्हज्या अस्कतकायेची वडवीक हांव कुशेन सांगता. कालच्या हांवें शिकोवणें सांगलां न्ही गे, अस्कत काय आसली माते वातें, अस्कत काय आसली कोणा ती जाके वातें, अस्कत काय आसली इजाया तें, अस्कत काय आसली मरी मगदलेन तें, अस्कत काय आसली समारीची आसली की ना. तसल्यांक तांणी विंसून काडलें. कित्याक ताजी सकत कितें म्हणलें दाखोवंक. तसल्यांक आपणाच्या हातान घेतल्या वेळार न्ही एक बड्ड कोयती आसा, हेका कितें म्हणटात लोंकाड हें करच्या उज्यान घालून कोलो मनीस तो खांसाळ्ळो गी लोहा हे करनेवाला ब्लॅक स्मिथ म्हणटा आमी इंग्लिशान. ताज्या हातांत एक बड्ड कोयती पडल्या. कितें जाता तशी बड्डेच उरताय सांगा. एक भांगाराचो ल्हानसो कुडको भांगाराच्या सोनाराच्या हातांत पडला तसोच उरताय. तरी तूं आनी हांव सोम्याच्या हातांत पडटना आमी कितें जावंक शकता. सावलातावन शिका. संवसाराक तो कितें लागीं आसलो, देवाक तो पयस आसलो, देवाच्या भुरग्यांक तो नाश करनासलो. पूण जेन्ना सोमी ताका विंसून काडटा, अस्कत जावन आसल्यार ताका देवाची कृपा लाभता. तो कितें करता न्ही माने, तूं कितें म्हणटा का तर क्रिस्ता पासत म्हज्या अस्कतकायांनी बेपारवांनी कश्टां अनवरां दगदण्यांनी आनी आटेविट्यांनी हांव दादोशी जाला. क्रिस्ता पासत देखून तुजी अस्कत काय आसा, तुजी कितें उणेपण आसा, कितें तुजी कांय समजूनी ना, तूं कस तुजें तुज्या हातान घाल आनी पळय तो कितें करूंक शकता. देखून तो साबारपुटी आमी आयकलां बांदप्यांनी नाका म्हणलो तो पातोर जातात मोल्या पातोर. देखून आज भाव भयणीनो आमी सोम्याकार गांदिव्या ना फावो जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां हें भाग फावो जाला. खंय गी आसल्या संवसारान नाच जावन वेतले आमकां ताजें उतार दिवन आज ताणें आमकां वय आमी विद्रोही जावन आसल्या पूण ताजें उतार स्विकार केल्ल्या वरवीं आज ताजें आमी पर्जा जाल्या विंसून काडलेली पर्जा रायाळ याजक वर्ग श्रेश्ठ कितें म्हणटात श्रेश्ठ रायाळ वर्ग या पवित्र राष्ट्र. मात्र न्ही पयलीं काळोखांत आसल्या वय पूण आतां उजवाडा काडलां. देखून ताची कृत्यां गाजोवच्या खातीर देखून भावार्थान बरशें पात्यान उमेदीन उर्बेन वर्त्या मोगान ताजी कृत्यां वय परगट करूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.